जिवितान सहज काय म्हणटा ती चड गरजेची शांती नासलेले वस्तर सवे मोग आसना राफाएल सूर्याचो उजवाड असताना सोद किती आसा पळय ते सोदून काढ पयला म्हणे तुवें तुज्या सुनेची कर्तुबा हांवें तर कितें म्हणून तूं म्हणटा म्हाका ओगी राव म्हणून हांव म्हज्या जिवितांत केन्नाच ओगी रावची ना मोनिका सगळें सोडून दिनूय बेस्ते उलोवन कित्याक कासार जाताय ते ताका मातशें सुसेग घेवन दी ते कितें आमचे भाशेन मनीस न्हय ते सांग मारतले तूं बेस्ते उलोवन तकली तुजी गरम करिनाकाय हांवें ताका सांगलेलें आतां सगळो रोग धुवून काड म्हणून कितें काय म्हटल्यार सगळो रोग धुवून काडला आनी बाय बोकमाचेर बसून तुका पळयता अरे आमच्या घरांत कोण मेला सदांच तुका म्हणून ताची माय मेल्या आयज कितलीं वर्सां जालीं मोनिका हें सगळें सोडून दी तूं बेस्तेच उलोवन तुजी तकली गरम करताय तुका हांवें कितले फावट सांगला ताचे वाटेक वचनाकाय म्हणून अशें म्हटल्यार तुजें जालें तूंच ताका संवय करता पुतान हाडल्या न्हय एक राणी अरे ती आमच्या मदें सोंपता हांव पुणी नेसत काय बरी दिसता जावं बाबा पुताची माय पूण म्हाजें पाड पडला कसली म्हणून सून हाडल्या म्हणून कोण जाणा मोनिका तूं खासदार जावा तेन्ना म्हजी माय तुजी आपुरबाय करताली पूण आयज तूं तुजे सुनेक लेखिना तुका हांवें जायते फावटी सांगला ताचे वाटेक वचनाकाय म्हणून तरूय तूं म्हजें आयकना पुताक जाय म्हणून ताका पुताक हाडला लोक आसल्यार ताका आसतलो न्हय तुका आनी म्हाका आनी लोक कितें म्हणटले तें म्हाका पडोंक ना अरे लोक आसतलो आमच्या घरात उदक हाडला ते सारके पिक्चर म्हणून आवय गे म्हजी माय कितें तर आमची सून असली सून कोणाकूच मेवची ना देखून विस्तारा पळय तूं ताचो मातूय गुन्यांव करिना अरे ते तसलेच म्हणून बरें जालें आनी सुमाराचे दिसले जाल्यार तूं वळलें न्हय सुपार पासून करचो नासलो अरे ते पळोवंक मजा दिसता मजा मोनिका तुजी नेरवां बी चावंक नाय मुगो चड उलयतायशें तें माजर जावं वो कोणूच जावं पूण ती आमची सून तोराय काल गुयगुताक पाठात पडला कितें काय म्हटल्यार बायलेक साडी हाडल्या आनी ताका आयज मेरेन गमत ना मायकेक कापड हाडलो आनी बायलेक हाडून बरें गमता कितें मोनिका तूं चड निडुकायेन बोल्ला हांवें तुका कितलो रोप हाडून दिलो तरूय आसतना एके वस्तुरेची आशा कपार जायना आतां ते त्या भुरग्याचो न्हेसपाचो आमकां आनी न्हेसोंक हे तेंपार खंय व्हरोंक जाय म्हणून आमचे चडशे दीस सोंपले आतां थोडोसो तेंप उरला राफाएल म्हजो विश्वास कबार जालो तुका एक माय आसता एका पुताच्या मोगाक तुका दिसता हो व्हडलो पूत आमकां जेवण घालीतसो म्हणून आमचो धाकटो पूत पूण ताच्या सुनीक जोडटा 25,000 तुजी आशा जावन आसा ग्रेस काय हे संवसाराक बुरलेल्या मनशाच्या सोम्या केन्ना शांती आसना मोनिका तूं बेस्तेच म्हजी तकली गरम करतले देखून हांवूच घरांतलो भायर सरून येता पूण जाणा जावं गरीब गऱ्याब्यांनी मोग वयपाचो आसता
देवान तुका दोग पूत दिल्या पूण तुका तांचो उपयोग करूंक मातूय गमना. बरो आसा हो सुनेच्या मोगाचो. कितेंच ताका म्हणूंक दिना. आतां आमच्या घरांत धाकटी सून येतली. काल म्हज्या पुताची मुदी जाल्या. सून पळोवंक कितली बरी दिसता जाणाय, सारकें फिगूर कशें. देवान मुदी, आलमार आनी कितले सगळं भांगार. आनी म्हजी सून शिवण सगळी जाणा. त्या भायर स्कुलाची टिचर. ते घरांत भितर सतत हांव म्हजे पांय आलून धरून चलतली. कोणी व्हडली हाडल्या ती हे फाळ्यार नाल. राम पासून पावना. सारा, ओ सारा. कितें जालें माय? आगो, कितें करतलें गो? माय, चोवीक आतां पासय कोण नाटकूच आसा. हे दोगतीन आनी कांयच बरें करची ना. चल, चल हो सगळें घराक साफ करून दाकटीक करून दवर. आतां म्हजो धाकटो पूत येवचो जालो. कळ्ळें? बरें माय. चोरया. कसलें कारण म्हणून तुवें म्हाका काजार पाव केलो? हांव काजार जावन ह्या घरांत पावत आसलेलो त्या दिसाक तर. आनी कांयच पासून हांवें चूक म्हणटा तें केन्नाच पळोवंक ना. तर केन्नासतना आयलेल्या चेडवांनी शिबी कोण असलें दूख सोंसचें पडटा दिसता. कसलें दूख सोंसचें पडटा दिसता. पुनीत, तू रडटाय? कितें जालें? माय तुका कितें म्हटलें? ना बाबा, म्हाका कांयच जावंक ना. हांव सारून मारताली न्हय, तेन्ना म्हज्या दोळ्यांत जमनींतली धूळ गेल्या. पुनीत, हांव बरे भाशेन जाणा. सकाळीं ते सांज पर्यंत म्हजी माय तुका कितली सकाळटा पळयती आनी तूं कितले पासून सोंसता पळयती. आनी कोणूय दुसरी सून जालेली जाल्यार तिचे शिकलेले उदक घालून तिका रस्तेले असले. ना बाबा, माय कशें म्हणूना काय. चल बाबा, भितर सब करून दवरलेलो आसा. वचून घे. पुनीत, माय खंय आसा? माय भितर आसा बाबा. सारा, तू अजून सांग म्हणता तिका असा? वयचे रे. सगळीं गोंयचीं कामां करता म्हटल्यार वेळच पावना. सारा, आयजूय तुझ्या दोळ्यान तुका सांग सांग तू कित्याक रडटाय? हांव रडटा म्हज्या फुडक्यान आशिल्लो. जर म्हजें नशीब बरें जालेलें जाल्यार हांव बरें भोगतेलें आसलें. सारा, तू कितें समजताय? म्हाका कांयच खबर ना म्हणून हांव कान आसून बेरो जाता, दोळे आसून कुड्डो जाता आनी जीब आसून म्हणून जाता फकत देवाच्या मोगा खातीर आनी ह्या सगळ्या गांवच्या लोकां खातीर. रात सोंपून दीस येता, तूक सदांच उरना, सूख सोतो सांगात घेता. सगळे आमचे दूख आमी देवाक भेटोवया आनी तुका पिडापिडी दिता त्या मनशाक आमी काळज जाणटात बक्षुया. देव आमचे मागणे जरूर आयकतलो आनी एक दीस तांबडो सुखाचो पावस आमचेर जरूर घालतलो.